बाप दिगंबर कामदार म्हाका जायते मुख्यमंत्री आसतना सहकार्य केले आनी हांव ताका तो मुख्यमंत्री आसतना जायते त्रास बी केल्ले आसा म्हणून हांवें आयज पब्लिकली माफी मागलेली आसा आनी तांणी म्हाका माफ करचें ह्यान फुडें हांव म्हाजें पूर्ण सहकार्य तो म्हाजो मेंटर म्हाजो वडील आयकॉनिक म्हाजो लिडर तो म्हाजो बापूय आनी त्याच बरोबर दिगंबर कामताचे जे रिलेशन म्हाज्या बापाय कडेन आशिल्ले त्याच तरेचे रिलेशन हांव तेंचे कडेन दवरतलो. सर तुमच्या हाजेर कितें मत आसा? हांवें माफी मागली टायमार म्हाका सारको चल्या भशेन मानतालो, ट्रीट करतालो आनी आय वर्क विथ फूल अटमोस्ट ट्रस्ट ऑफ हिज ड्युरिंग दॅट. आनी सत्ता कशी आसता, सत्ता आयज येता सत्या फाल्यां वयतली पूण मनीसपण आनी रिस्पेक्ट तांकां म्हाजो बद्दल एक भावना ती भावना हांवें पब्लिकली तांकां अपॉलायजायज करपाक बी एक व्हडलें हार्ट लागता आनी हांवें जे मिस्टेक्स केले ते हांवें माफी मागले. हांवें माफी मागपाचीच गरज आसा कित्याक जो मनीस हांव जालो तेन्ना म्हाजे इतले प्रोजेक्ट्स तांणी सँक्शन करून दिले हांव तांचे आभार केन्ना विसरूं शकना. ते आमचे लोक म्हणटा न्ही उदाहरण जावं ना गोंया राज्यात आनी तशेंच जावंक जाय. हांव कसो म्हणटा मोदीजीचे विचारधारा आमकां लोकांचे प्रजे कडेन वचून आमी सहकार्य एकमेकाक करपाची गरज आसा आनी हांव तांणी म्हाका एक चले सारको सांबाळून दिवचो जे हांवें चुकयलें लायफाची वाट खूब लांब आसता खंय थारतली कोण सांगू शकना, प्रेडिक्शन कोण दिवं शकना आनी म्हणूनच जेन्ना जेन्ना मनीस सत्तेर आसता तांणी मान दिवपाची गरज आसा, रिस्पेक्ट दिवपाची गरज आसा तरच खंय तरी मनशाक आशिर्वाद फुडें रावता.